आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो अस्तंत बंगालांतले भाजपचे पयले मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी आज सकाळीं कोलकात्यात ब्रिगेड परेड मैदानाचेर सोपूत घेतले। तामिळनाडून सरकार घडोवपा विशीं अनिश्चितताय चालूच आसा। सरकारान लेफ्टनंट जनरल एन.एस. राजा सुब्रमणी हांची फुडलो चीफ ऑफ डिफेन्स स्टाफ नियुक्ती केल्या। भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसां खातीर केरळा, माहे, लक्षद्वीप, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकल वाठारांत उटंगराचो अदमास उक्तायला। IPL क्रिकेट सर्तीन आज राजस्थान रॉयल्स आनी गुजरात टायटन्स हांचे मदीं खेळ जातलो। आतां पुराय खबरो। अस्तंत बंगालांतले भाजपचे पयले मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी आज सकाळीं कोलकात्यात ब्रिगेड परेड मैदानाचेर सोपूत घेतले। काल कोलकात्यात तांची भाजप विधिमंडळ पक्षाचे फुडारी निवड जाली। अधिकारी राज्याचे पयले भाजपाचे मुखेलमंत्री जातले। गृहमंत्री अमित शाह हांच्या उपस्थितीन जाल्ल्या पक्षाच्या विधिमंडळाच्या बसकेंत तांची फुडारी निवड जाली। बसकेंत अधिकारी हांची बिनविरोध निवड जाली अशें शाह हांणी सांगलें। भाजप विधिमंडळ पक्षाचे फुडारीन वेंचून आयल्या उपरांत शुवेंदू अधिकारी हांणी अस्तंत बंगालचे राज्यपाल R.N. रवी हांची भेट घेतली आनी राज्यांत पयलें भाजप सरकार स्थापन करपाचो दावो केलो। विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपान इतिहासीक जैत मेळयलें आनी TMCची 15 वर्सांची सत्ता सोंपयली। आज सकाळीं ब्रिगेड परेड मैदानाचेर सरकाराचो सोपूत विधी सुवाळो जातलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, भाजप अध्यक्ष नितीन नबीन, केंद्रीय मंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाची सत्ता आशिल्ल्या राज्यांचे मुखेलमंत्री ह्या सुवाळ्याक हजर रावतले। हो सुवाळो रवींद्र जयंतीच्या दिसा जाता देखून सांस्कृतीक कार्यावळी लेगीत ह्या कार्यावळीचो एक भाग आसतल्यो। अस्तंत बंगालांतले भाजप सरकार देशाच्या शिमो सुरक्षीत करतले आनी राष्ट्रीय सुरक्षेंतली सगळ्यांत मोठी उणीव पयस करतले ते काल अशें अमित शाह हांणी सांगलें। ते काल कोलकात्यात भाजपच्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या आमदारांक उद्देशून उलयताले। शाह हांणी सांगलें, भाजपाचे जैत संघटनेचो विस्तार वा विचारसरणीची पुष्टी करप न्हय तर राष्ट्रीय सुरक्षा घटमूट करप। आसाम, त्रिपुरा आनी आतां अस्तंत बंगालांत लेगीत भाजप सरकारां आशिल्ल्यान आमी शिमेक अभेद्य किल्लो करतले अशें तांणी म्हळें। भाजप सरकारा खाला अस्तंत बंगालांत घुसखोरी आनी गो तस्करी अशक्य जातली अशें शाह हांणी स्पश्ट केलें। तामिळनाडून TVK प्रमुख C. जोसेफ विजय हांच्या फुडारपणा खाला सरकार स्थापन करपा बाबतची अनिश्चितताय अजून चालूच आसा। TVKक सरकार घडोवपा खातीर समर्थन दिल्ल्याचे अहवाल IUMLन न्हयकारल्यान ह्या प्रकरणाक नवें वळण आयलां। आज जावपा आशिल्लो सोपूत विधी सुवाळो आतां जावचो ना अशी म्हायती मुखार येता। हाचे आदीं TVKन असो दावो केल्लो की नट आनी राजकारणी विजय सरकार स्थापन करपाक तयार आसा। तांणी काल परतून राज्यपालांची भेट घेतली आनी आपल्या कडेन भोवमत आशिल्ल्याचें सांगून सरकार स्थापन करपाचो दावो सादर केल्लो। राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी NDA मुखेलमंत्री पदाचे उमेदवार N. रंगास्वामी हांणी नायब राज्यपाल K. कैलासनाथन हांची भेट घेतली आनी पुडुचेरीन फुडलें सरकार स्थापन करपाचो दावो सादर केलो। रंगास्वामी हांणी चडशा आमदारांच्या पाठिंब्याची पत्रां नायब राज्यपाला कडेन सुपूर्द केली। ह्या वेळार NDA युतीचे आमदार आनी फुडारी तांच्या बरोबर आशिल्ले। ते पयलीं NDA युतीच्या पक्षांच्यान वेंचून आयिल्ल्या आमदारांच्या बसकेंत रंगास्वामी हांची मुखेलमंत्री पदाचे उमेदवार निवड जाली। ह्या बसकेक केंद्रीय मंत्री आनी भाजपचे केंद्रीय निरीक्षक डॉ. मनसुख मांडविया, भाजपचे प्रदेशाध्यक्ष S. रामलिंगम आनी NR काँग्रेसचे फुडारी तशेंच आदले मंत्री लक्ष्मी नारायण लेगीत हजर आशिल्ले। सरकारान लेफ्टनंट जनरल N.S. राजा सुब्रमणी हांची फुडलो CDS म्हळ्यार चीफ ऑफ डिफेन्स स्टाफ नियुक्ती केल्या। ते जनरल अनिल चौहान हांचो जागो घेतले। जनरल चौहान हांचो कार्यकाळ मायाच्या 30 वेर सोंपता। संरक्षण मंत्रालयान स्पश्ट केला की पदभार स्विकारल्याच्या दिसा सावन ते लश्करी वेव्हार विभागाचे सचिव म्हणूनय कार्य करतले। सरकारान व्हायस ॲडमिरल कृष्ण स्वामीनाथन हांची नौदलाचे मुखेल म्हणून नेमणूक केल्या। सध्या व्हायस ॲडमिरल स्वामीनाथन अस्तंत नौदल कमांडाचे फ्लॅग ऑफिसर कमांडिंग इन चीफ म्हणून कार्यरत आसात अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलां। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। ऐकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन। तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन
एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह फाल्यां आयतारा नवी दिल्लींत संभाव्य हुवानाच्या उश्णतेच्या लारांच्या परिस्थितीक फुडो करपा खातीर देशाच्या सज्जतेचो नियाळ घेवपा खातीर एका उंचेल्या पावंड्यावेल्या बसकेची येजमानकी चलयतले. बसके वेळार शाह केंद्र सरकाराच्या यंत्रणांच्या सज्जतेचें मुल्यांकन करतले, तशेंच जिवीतहानी जावची न्हय आनी मालमत्तेचें उण्यांत उणें लुकसाण जावचें हे खातीर पूर्वसूचना प्रणाली साधन संपत्तीची तैनाती वेगवेगळ्या यंत्रणा मदल्या समन्वयाची पडताळणी करतले. वेपार आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल लॉरियल ग्रुपचे दक्षिण आशिया पॅसिफीक, मध्य उदेंत आनी उत्तर आफ्रिका विभागाचे अध्यक्ष विस्मय शर्मा हांच्या फुडारपणा खाला आयिल्ल्या एका शिष्टमंडळा बरोबर बसका घेतली. एका सोशल मिडिया पोस्टान गोयल हांणी सांगलें, भारतांतल्यान सोबीतकाय आनी वैयक्तीक जतनाय उत्पादनाची खरेदी, उत्पादन आनी निर्गत घटमूट करपा संदर्भात ह्या बसकेंत चर्चा जाली. लॉरियल ग्रुपान हालींच हैदराबादांत जगांतलें सगळ्यांत व्हडलें ब्युटी टॅक ग्लोबल कॅपॅसिटी सेंटर सुरू केल्या उपरांत भारताच्या सोबीतकाय आनी वैयक्तीक जतनाय उद्योगा खातीर आनीक संदी निर्माण करपाच्या वेगवेगळ्या मार्गांचेर ह्या बसकेंत भासाभास जाली अशें तांणी मुखार सांगलें. नागरी विमानन मंत्री राममोहन नायडू हांणी काल नवी दिल्लींत प्रॅट अँड विटनी कंपनीचे जागतीक अध्यक्ष शेन एडी हांच्या फुडारपणा खाला आयिल्ल्या एका वरिश्ठ शिष्टमंडळाची भेट घेतली. एका सोशल मिडिया पोस्टान मंत्र्यांनी सांगलें, भारतांत कंपनीची वाडटी गुंतवणुके वयल्यान दिसून येता की ईज ऑफ डुईंग बिझनेस संबंदीत केल्ल्या सुदारणांक लागून जागतीक मूळ उपकरण उत्पादक देशांत आपली उपस्थिती घटमूट करपाक कशें प्रोत्साहीत जाता. India has emerged not merely as one of the world's fastest growing economies, but also as a nation that the world looks to for inspiration, for partnership, and more importantly, for leadership. India's aviation sector is not merely growing, it is transforming at a pace that is catching the attention of the entire world. Passenger traffic in financial year 26 alone has touched 191 million on combined domestic and international. भारत आनी ऑस्ट्रेलिया मदल्या संरक्षण धोरण चर्चेची 10वी आवृत्ती काल नवी दिल्लींत जाली. ह्या चर्चेचें फुडारपण भारताचे संरक्षण जोड सचीव अमिताभ प्रसाद आनी ऑस्ट्रेलियाच्या संरक्षण मंत्र्याचे आंतरराष्ट्रीय धोरण विभागाचे पयले सहाय्यक सचीव बर्नार्ड फिलिप हांणी केलें. भारतीय हवामान खात्यान IMDन फुडल्या 2 दिसां खातीर केरळा, माहे, लक्षद्वीप, दक्षिण कर्नाटका, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकला वाठारांत उटंगराचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्यान आज उदेंत उत्तर प्रदेश, मध्य महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, मराठवाडा, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, आंध्र प्रदेशांतलो दर्यादेगेवेलो वाठार आनी आंतरीक कर्नाटकाचेर गडगड आनी वीज पडपाचो अदमास उक्तायला. ओडिशा, रायलसीमा, तेलंगणा, कोकण, गोंय, कर्नाटकाचो दर्यादेगेवेलो वाठार, अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर आनी ईशान्य भारतांतल्या राज्यांनी लेगीत अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. तेच बरोबर गुजरात आनी अस्तंत राजस्थान वाठारांत बिरेस्तार मेरेन उश्णतेची लाट येवपाची शक्यताय उक्तायल्या. IPL क्रिकेट सर्तीन काल राती दिल्लींतल्या अरुण जेटली स्टेडियमांत कोलकाता नायट रायडर्सान दिल्ली कॅपिटल्साचेर 8 विकेटींनी जैत मेळयलें. आज सांजवेळा 7:30 जयपूरच्या सवाई मानसिंग स्टेडियमांत राजस्थान रॉयल्स आनी गुजरात टायटन्स हांचे मदीं खेळ जातलो. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गवारीन तात्पुरत्या कराराचेर एम्पॅनलमेंटा खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगती आसची, कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आसचें, तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें, प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय, इच्छूक उमेदवारांनी थारायिल्ली फी भरची आनी ताची पावती जोडून आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी पणजी, आल्तीन पणजी, गोवा हांगा सादर करचो. निवड प्रक्रिया, लेखी परीक्षा आनी मुलाखत अशा 2 पावंड्यार जातली. मायाच्या 17 मेरेन अर्ज करूं येता. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. अस्तंत बंगालांतले भाजपचे पयले मुखेलमंत्री शुवेंदू अधिकारी आज सकाळीं कोलकातांत ब्रिगेड परेड मैदानाचेर सोपूत घेतले. तामिळनाडून सरकार घडोवपा विशीं अनिश्चितताय चालूच आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो सांजवेळा 6:30.